2 दीस जाले याने म्हाका फोन केलो आनी फोन करून सांगले की एका भुरग्याक कितें तरी मारला कोणें आनी तेजी मातशी इन्क्वायरी कर आनी तेणें म्हाका सांगलें की एक बायलेन भुरग्याक घेतलेलो आसा तिगां चेडवां जालीं म्हणून एक चेडो कोणाकून तरी घेतलो आनी त्या चेड्याक आपूण पोसता आशिल्लो ती आतां आवयगेर गेली खंय कुडचड्या थंय त्या भुरग्याक मारलो अशें म्हणून हें जालें मागीर हांवें सोमतोच PIक फोन केलो कुडचड्याचो PI आसलेलो तो लिव्हेर आसा आनी केपेच्या PIक फोन केलो केपेच्या PI कडेन चार्ज आसल्या कारणान ताका सांगलें मागीर इन्क्वायरी जाली राती त्या बायलेची बायल एक आसा त्या बायलेची तेजी भयणीक आनी भावाक हाडलो जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें त्या भुरग्याक फुगाव जाला पण तुमी अक्षरशः तुमी त्या भुरग्याचे जर फोटो पळयशात न्ही जाल्यार तेतून अशें दिसना की त्या भुरग्याक हे फुगाव जावन हें अशें जालां म्हणून पळया ह्या भुरग्याक पोल्याक कसो हें जाल्लो आसा आनी मागीर हांगासर हें हाड खंय आतां तेजें मोडलां मागीर हे पोटाक पळय तेजे सायडीचे हेका सगळें मारून दिलो हो म्हाका आमकां दुबाव आसा आमकां आतां मेडिकलाचें कितें तें कळटलें आमकां पूर्ण दुबाव आसा की एका कायलातान बी दाग दिला आसतलो आनी तें अशें इतलें रून हें जालां आसतलें जेन्ना कुडचड्या हॉस्पिटलान ताका व्हेलो डॉक्टरान सरळ सांगलें हो पडोन भुरगो हें जावना हेका कोणें तरी मारलो तेज्या उपरांत तेंच्यांनी मडगांव हॉस्पिटलान धाडलो मडगांव हॉस्पिटलानसून त्या भुरग्याक तेंच्यांनी आतां बांबोळे हॉस्पिटलान 3 दीस जाले तो थंय आसा आनी तेजी आजी आनी तेजो काका थंय पळयता ताका आनी आवय आहा ती सुशेगाद आसा आतां आवयक हांगा काणकोण PIन ताका आवयक आनी तेजे घेवन येयला चवकशी करपाक इन्क्वायरी चालू आसा आनी हे सगळे यूथ जमल्या त्या वाड्या वयले की खंय तरी हांगा काणकोणा एक बायल भुरग्याक मारता आनी ताका लागून कांयच आवाज काडचे न्हू अशें म्हणून हे सगळे जमल्या हेंच्यांनी एक निवेदन दिलां PI की तेजी सारके भशेन खंय कितें कोणाचो भुरगो कितें तेजी चवकशी जावपाक जाय ह्या भुरग्याक खरोच मारला काय एका बेश्टो आनी बेश्टो पडोन अशें जाला काय म्हणून पण आमकां पूर्ण गॅरंटी आसा तो भुरगो पडोन तो कितें बेबदो असो दुखल्लो पडटलो आनी येदे व्हडले व्हडले घाव आंगाक जाता मेडिकल रिपोर्ट कितें आसा तो येतलो PIन सांगला की आपूण हांगासर हांवें सांगलां ताका 3 हॉस्पिटलांसून वचोन येयलें आपणान कितें जालां ती सगळी चवकशी करूंक जाय हांगा आतां काणकोणा हेंच्यांनी निवेदन दिल्लेंच आहा 0 कर आनी कुडचड्या पुलीस स्टेशनांत धाड कितें जालां कुडचड्या पुलीस स्टेशनाचो PI जो आसा तो लिव्हेर असल्या कारणान हे सगळे हलगर्जीपणा जाला अशें आमकां दिसूंक लागला पयस जालें कशें 3 दीस जाले घरान जेन्ना पुलिसाक ऑलरेडी जेन्ना कळयलें की भुरग्याक कोणें मारला म्हणून जाल्यार ताबडतोब फुडलें जावंक जाय आसलो आमी जेन्ना कळयता तेन्ना केप्याच्या PIक कळटा ना जाल्यार केप्याच्या PIकूय सांगिना म्हणजे बारीक स्टाफ जे आसा तेंच्यांनी कळोवपाक जाय आसलें पण त्या बायलेची अजून इन्क्वायरी काय जावना आतां तिका हाडला काणकोण PIन ताका हाडला हांगा बसयल्या आमी मातशी चवकशी केल्या तेज्या कितें जालां खंय त्या भुरग्याक न्हू पोटाक म्हाका दिसता ही सारकी दिन आसलेली कुत्र्याक जेवण वाडलेलें पळय त्या भुरग्यांक खाल्लें त्या कुत्र्याच्या ताटांतले भुरग्यान तें जेवण खाल्लें म्हणून ताका मारला हेतून तेजी मावशी इनवॉल्व आसूंक शकता कित्याक ते भुरग्यान जेवण खाताना तेज्या मावशीनूय पळयल्लें खंय म्हणून ती मावशी इनवॉल्व आसूंक शकता ताका मारपाक आनी ती आवयय इनवॉल्व आसूंक शकता तुमकां जर भुरगीं घेवन पोसपाची जर तुमकां ताकद ना आनी तुमी अशा रितीन भुरगींक घेता हे दिसांनी आमी पळयता प्रत्येक फावटींनी भुरग्यांक लागून आवयांचें लक्षच ना अशें दिसता खंय तरी प्रियासी वांगडा येतात भुरग्याचो मर्डर करतात खंय तरी हॉस्पिटलांची डिलिव्हरी करतात बाथरुमानूच सोडून वयतात खंय तरी पोतयेन घालतात कचऱ्याचे चून वयतात कितें चल्लां ह्या भुरग्यांचें म्हणून कांय कळना कायदो ह्या बायलांक खरोच बरो कायदो आसलेलो पण असली नालायकपणां करता म्हणून तिडक येता आनी लज दिसता वयल्यान की बायलां जी आवय मातृत्व म्हणटा तें कितें हें जर हांकां खबर ना जाल्यार आनी कितें म्हणपाचें आतां परत आतां PIन सांगलां आपूण 0 करून तरी धाडटा म्हणून आमकां आतां आमी हॉस्पिटलानूय बी तेज्या भुरग्याक काका आसा तेजे कडेन चवकशी केल्ली आमी काल आनी आमी वयतलीं बी त्या भुरग्याक थंयसर पळोवपाक कित्याक ताका हांगासर ऑपरेशन आतां तें हाडाचें हांगासरलें हाड मोडलां तेजेंय ऑपरेशन तेजे राती करता म्हणून डॉक्टरान सांगलेलें बाकीचें कितें आसा तें पळयतलें आनी फॉलोअप आमी करीत रावतलीं कित्याक एक भुरगो तो कोणाचो भुरगो कितें भुरगो जर घेतला जर हांवें पोसपाक जाल्यार ताका प्रामाणीकपणान पोसूंक डीप स्टडी करता तुमी बाबा कोणाला हाडला खंयच्यान हाडला चवकशी जावपाक जाय पळय त्या बायलेक तिगाय चेडवां म्हणून तिणी चेडो घेतलो पोसपाक चेडो जर तिणी पोसपाक घेतलो जाल्यार ताका प्रामाणीकपणान ताका जाय कितें जालां तेजी आजी आनी तो काका
चेडो म्हणटकूच ताका चड अपुरबाय करता आनी हिज्या चेडवाक अपुरबाय करिना तिगांय चेडवां म्हणून कितें इगो काय कितें द्वेश अशें कितें करून त्या भुरग्याक मारूंक गेली काय कितें तिका उपाशी दवरपाक गेली काय कितें म्हणजे कुत्र्याच्या आयदनान तेणें जेवण खावपाचें हें कितें खंय तरी अशें दिसता. एक गांवच्या लोकां कडल्यान अशें आयकता की जो एडॉप्ट केला तो कायदेशीर एडॉप्ट करना हितून भितर कितें एजंटगिरी जाली अशें कितें दुबावट आसता. पळय एजंटानूच हो भुरगो हाडून दिला आसतलो पण ती म्हाका सांगताली हांवें तिका विचारलें बर्थ सर्टिफिकेट आसा तर आपणें बर्थ सर्टिफिकेट केलें कितें करून केल्या काय म्हणून विचारलें ती म्हाका सांगता आपणें घरा कडेन डिलिव्हरी जाल्या म्हणून तशें करून बर्थ सर्टिफिकेट केला म्हणून अशें म्हणून सांगलें तेणें. एडॉप्ट केल्या कायद्या प्रमाणे केला काय कितें केला कांय करना पण पयशाचें लेवाण घेवाण जालां आसतलें हें आमकां अशें दिसता. पण अशा रितीने जर भुरगीं कोणाचीय घेता जाय आपल्याक जाय म्हणून घेता जाल्यार त्या भुरग्याचे अशे हाल करपाक जायना. आतां हेका तिका अशी चिल्ड्रन एक्टूय लागपाक जाय कारण त्या भुरग्याक मारप जाला दाग दिवप जाला उपाशी दवरप जाला नाल्यार कुत्र्याच्या ताटांतलें जेवण कित्याक जेवलो तो खंय तरी अशें दिसलें भुकेक आसल्या कारणानूच कितें मेळटा तें खावपाक गेलो आनी तो असो जालो म्हणजे तीन गजाली अशा त्या बायलेन ताका त्रास केल्लो आसा आनी म्हणूनच वायट दिसता. आमी काणकोणकार जावं गोंयकार सदांच महिलां खातीर झगडटात. महिलांच्या राखीवते खातीर महिलांच्या सुरक्षे खातीर आनी महिलांच्या न्याया खातीर. पण ज्यो महिला ज्यो माता जातात आवय जातात त्यो आपल्या भुरग्याक जावं दुसऱ्या भुरग्याक दत्तक घेतल्याक अशी मारता ही गोश्ट आमकां खरेंच काणकोणकारां खातीर हें तोंडाक काळिमा फासणारी गोश्ट जर घडली आसा आनी ह्या गोश्टीची दखल आमच्या गोंयांतल्या सगळ्या भुरग्यांनी घेतली. त्या लोकलिटीचे बाब प्लेस्टन रॉनी विरेंद्र एडवोकेट अनुप आनी ते बाकीचे सगळे आमचे भुरगे त्या लोकांनी मुखार सन मागीर गांवांत कितें वायट गजाल घडटा ताका लागून आमचें नांव पडटा त्या भुरग्याक न्याय घेवपा खातीर हे सगळे भुरगे तरणाटे भायर सरले ताका लागून तांकां खरें हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ह्या ल्हानच्या चिमुकल्या भुरग्याक म्हणजे तांकां कवड्या वर्गांत येतो म्हणजे 4 वर्सां पूण जालां ताका त्या भुरग्याक न्याय कोण दिवूं शकनासलो. हें सगळें अशेंच उरता आसलें. हे भुरगे आमचे जागृत भुरगे कोण्यातले लोलयांचे भायर सरले म्हण आज ताका न्याय मेळपा खातीर आनी ते भायर सरले म्हणून ते न्याय मेळपाक मेळटलो आनी तेमी रोखडो ताबडतोब ताराबायक जे सदांच गोंयचे खातीर बायलां खातीर भुरग्यां खातीर प्रत्येक विशया खातीर झगडटा ते रोखडेच कांबडे आज तुळशीचे लग्न तरी आसा ती परव करनासतना ते सकाळीं आमच्या पयलीं हांगा पावलें कित्याक त्या भुरग्यांक न्याय दिवपा खातीर. आनी म्हाका दिसता हेजेर सखोल चवकशी जावपाक जाय टोटल जी पयली पोस्ट आनीक प्री जी पळय तेगे कितें इन्सिडंट जाला पयलेचे आनी आतांचे पोस्ट हेजे टोटल इन्क्वायरी जावपाक जाय. ही आवयन बाबा त्या फॅमिलीन तो भुरगो खंयच्यान घेतलो आनी त्या भुरग्याक कित्याक लागून हें मारताली आनी मागीर आतां दुसरे कडेन आवयगेर गेले कडेन म्हणटा पळय थंय कित्याक मारलो टोटल चवकशी जाय. कोण म्हणटा तेगे पोळ्याक गूट आयल्या पासून पयलेचो रिपोर्ट आसपाक जाय. टोटल चवकशी त्या भुरग्याक न्याय दिवपाक जाय नाल्यार आमी हें प्रकरण अशी धाप्पा दिवपाना टोटल ताका न्याय मेळना जाल्या पुरो. आयज आमच्या पळय प्रकरण केलें प्रकरणाक लागून काणकोण पुलीस स्टेशनार येयल्ले ज्या भुरग्याक ते असॉल्ट करता एक आवय जी खूद जेणे कोणा तरी कडच्यान एक भुरगो पोसपाक म्हूण घेतलो 2.5 वर्साचो कितें तरी भुरगो पोसपाक म्हूण घेतलो फाटली 1.5 वर्सां ती ताका पोसता आनी बापूय हांगा उरना आवय एकलीच तांकां पळोवपी आनी आजी आसा जेजन कांय करपाक जायना. त्या हेतूंक जी आवय ज्या भुरग्याक अशें प्रमाणान मारता की तो भुरगो आयज हॉस्पिटलार एडमीट आसा. आमकां सदांच शेजारी जावं गांवचे कोण तांचे वडील आसा ते आमकां सदांच सांगताले अशें केन्नाय मेळटा तेन्ना अशें चल्लां हांगा 1.5 वर्स जालीं हें चल्लत आसा. आमकां कोणी शेजारीन आमकां सदांच केन्नाय मेळटा सांगताले हेंचें केन्नाय मातशें सॉर्ट आवट करया कितें करया उलोवया तेंचे कडेन. पूण आमकां केन्नाय अशें करून चान्स मेळना तेंचे कडेन बरें करून उलोवपाक जावं अशें करून कितेंय तरी सॉर्ट आवट करपाक. तेंचो वारंवार हो मार इशू चालूच उरतालो. आनी पळयल्यार आतां अकस्मात ती 8 दीस पयलीं आवयगेर गेली आनी आवयगेर गेलो थंय ताका हांगा तरी घरा कडेन पोळ्यांक जेन्ना आसलें तेन्ना आडोवपाक तरी कोणी मेळटालो थंय ताका फूल फ्रिडम मेळ्ळो ताका जाय तशें मारपाक. तेजे हांगा गॉल जाल्लें आसा पोलियाक तशेंच आख्खे बोट हार फार जाता म्हण आमकां हॉस्पिटलान सांगलें. तशेंच शोल्डर डिसलोकेट जाला लेफ्ट आख्ख्या हांगा तकले कडेन त्या पांया कडेन म्हणल्यार आंग काळें पडलें आसा. फोटो आमी कंप्लेनाक लायन सबमीट केल्ले आसा. तशेंच एक्चुली आमी जे ह्या भुरग्या खातीर आमकां एक्चुली हे पेरंट्स जे आसा जेमी अडॉप्ट केला ती तेंचे खातीर सेफ आमकां दिसना. सो आमी एक्चुली पुलीस स्टेशनार डिमांड करता की त्या भुरग्याक खंय जावं
हें करून Safe जाग्यार. सेफ जाग्यार त्या भुरग्याक थंयसान हें करपाचो ना जाल्यार तेजे खंय नेटीव पेरंट्स जावं कोण ज्या मनशा कडच्यान घेतला त्या मनशा कडेन ताका परतून दिवपाचो कित्याक हांगा ह्या चेड्या भुरग्याचो जो बापूय आसा न्ही तो हांगा ना कळना तुका तेमी एक मतान घेतली म्हणटा पूण एक मतान घेतली जाल्यार आवय आपले भुरग्या अशे तरेन मारपाक शकना कळना तुका सो आतां प्रॉब्लम कितें हांगा बापूय हांगा उरना आनी कोण ही कोणाचें आयकोवय ना आनी इतल्या प्रमाणान मारला दॅट मिन्स तो भुरगो थंय सेफ ना आनी सपोज तो थंय दवरता जाल्यार म्हाका जाल्यार कन्फर्म आसा त्या भुरग्याक ही मारून उडयतली गॅरंटी सो